नमस्कार. आयच्या ब्रेकवरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज क्वेश्चनावर तुम्ही पळयलो आयपीबीच्या मुद्द्याचेर बरोच बोवाळ जालो आणि आज डिमांड्स ज्यो आसात त्यो होम डिपार्टमेंटाच्यो आसात. सो ताजे उपरांत कसिनोचेर बोवाळ सुरू जाला. कितें आसात दोन्ही नेमक्या इश्यूंचे भवितव्य आणि ओपोजिशन आणि सत्ताधारी यांची भूमिका कितें हाजेर आयचो ब्रेकओवर. 3 मानेस्त बरोबर स्टुडियो भितर. पयली आसात ते गोवा फॉरवर्डाचे चीफ स्पोक्सपर्सन आणि ज्येष्ठ फुडारी प्रशांत बाब नायक. स्वागत तुमचे. दुसरे आसात काँग्रेसीचे ज्येष्ठ फुडारी आमदार आणि आदले मुख्यमंत्री दिगंबर बाब कामत. स्वागत. आणि तिसरे आसात म्हजे बरोबर आम आदमी पार्टीचे ज्येष्ठ फुडारी आणि तांचे आदले पणजेचे उमेदवार, फुडले पणजेचे उमेदवार काय कितें ते खबर ना म्हाका, वाल्मिकी नायक. वेलकम टू द शो. हांव सुरवात तुमचे कडच्यान करता. आज बरोच हें दिसलें, गरमी दिसली क्वेश्चनावराक. कितें ठरोवन बिरोवन केल्लें की वाणी एग्रो आयपीबी म्हळें की गोवा फॉरवर्डाक आनी सरकाराक कोलावपाचें म्हणून? ना, तशें कांय ठरून नाशिल्लें. पूण एक आशिल्लें की आमी गेल्ल्याय विधानसभेत तुका याद आसतली वाणी एग्रोचेर बरोच इश्यू जाल्लो. इनफॅक्ट आमी तेन्ना सांग्यार सुद्दां वचून पळोवन आयिल्ले. हांव आज यादय करून दिली. विजय सरदेसाय जायत, रोहन खंवटे जायत, रेजिनाल्ड जायत, आमी गेल्ले थंय. आनी थंय आमी कितले माड मारले ते सुद्दां मेजिले तेन्ना अशें आशिल्लें. आमी त्या वेळाचेर सदांच डिमांड करताले की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड पळया तो इट इज लायक हाय पॉवर कोऑर्डिनेशन कमिटी, म्हणजे HPCC म्हणून एक पयलीं आसताली इतले वर्सां. दॅट इज टू गिव अप्रुवल्स टू द प्रोजेक्ट्स इन प्रिंसिपल दॅट प्रोजेक्ट इज अप्रूव्ड. तो इन्व्हेस्टर मागीर त्या डिपार्टमेंटा कडेन वतालो. ताका समज कन्वर्जन करपाक जाय, इज टू गो टू डेप्युटी कलेक्टर. ताका समज टावन प्लॅनिंगाचें अप्रुवल जाय, इज टू गो टू टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. ताका CRZचे परमिशन जाय, इज टू गो टू CRZ. ताका पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें जाय, इज टू गो टू पोल्युशन कंट्रोल. दॅट वॉज द सिस्टीम. फॉरेस्ट हें जाय, क्लियरन्स जाय, इज टू गो टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. आता इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जेन्ना पळय जालो तेन्ना गेल्ल्या विधानसभेत आमी असोच हे रेज केल्ले हाजेर की दिस इज रॉंग, दिस इज अल्ट्रा व्हायरस द कॉन्स्टिट्यूशन. वेगवेगळे एक्ट सरकारान केल्ले आसा. आता तुम्ही जर एक्ट व्हायलेट करून जर अशें म्हणपाक लागले की जर हें पास जालें की जालें आनी खंय वचपाचें ना, तेन्ना मागीर एक्टांची गरज ना. तुम्ही डिमांड कितें करता? आज तुम्ही हाऊस कमिटी डिमांड केली, बट तुमचो अल्टिमेट गोल कितें? आयपीबी स्क्रॅप करप, रिवॅम्प करप, कितें करप? आज एक कॉन्ट्रास्ट दिश्टी पडलो. म्हणजे आज निळकंठ हळर्णकारान जो क्वेश्चन विचारिल्लो ताजेर जें उत्तर आसा तें कितें सांगता की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड इज अप्रुविंग द प्रोजेक्ट इन प्रिंसिपल. हें रायटिंगान उत्तर दिलां. And we are only approving it investor point of view or investment point of view, and they are investors are supposed to get approvals from different these agencies or authorities. Also reply made, which was contradictory to what earlier industries minister was telling us. What IPB Act says. The IPB Act आमचे म्हणणे कितें अशें जर आसा अनफॉर्च्युनेटली कितें पयलो क्वेश्चन आशिल्लो, इट वॉज स्पीकिंग ऑफ प्रोजेक्ट्स ओनली ऑन गव्हर्नमेंट लँड. म्हणजे भायले हाजेर आमकां हें नाशिल्लें. ते आमचे म्हणणे तेच आसा की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड इफ इट इज हाय पॉवर लायक एन हाय पॉवर कोऑर्डिनेशन कमिटी देन इट शुड फंक्शन लायक दॅट ओनली. तो एक्टान नाव वी वर ऑल्सो इन्फॉर्म दॅट एक्ट इज अंडर चॅलेंज. एक्ट सद्या म्हाका दिसता हायकोर्टाकूच चॅलेंज केल्लो आसा. म्हणजे बेजीक एक्झिस्टन्स ऑफ दॅट एक्ट हॅज बीन चॅलेंज. प्लस सम प्रोजेक्ट्स ऑल्सो बीन चॅलेंज. बेजीक प्रॉब्लेम खंय जाता, यू आर व्हायलेटिंग ऑल द रुल्स अँड रेग्युलेशन्स. व्हेरी व्हेरी वाल्मिकी, तुम्ही कशें पळयता त्या गजाली कडेन आनी तुमकांय हो इशू खूब खटकता? हय ना, खटकता कित्याक म्हळ्यार ऑन पेपर तुम्ही पळयलो जाल्यार आयपीबी इज अ गुड आयडिया एज अ वन विंडो सिस्टम. जशें कामत बाबान म्हळें, इन्स्टेड ऑफ अ इन्व्हेस्टर हू इज गोइंग टू ब्रिंग इन लार्ज अमाउंट ऑफ इन्व्हेस्टमेंट, क्रिएट मोर जॉब्स, ताका तुम्ही फेसिलिटी दिली बाबा इतल्या ऑफिसान वचचें पडलें ना. ऑन पेपर दीस वॉज अ व्हेरी गुड आयडिया. पूण जालें कितें? इट ओनली बिकेम अ सेंट्रलाइज चॅनल फॉर करप्शन. की तुम्ही इतले हांकां पयशे दिवं नाकात, एका विंडोन तुम्ही सगळे सुटकेसी हाडून दियात, तुमची कामां जातली. दॅट वॉज द इम्प्रेशन दॅट वॉज गिवन आउट बेस्ड ऑन द प्रोजेक्ट्स दॅट वर अप्रूव्ड. तुम्ही जर पळयल्यार मोस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट्स अप्रूव्ड बाय द आयपीबीचो जो एक्ट आसा तो स्वताच व्हायलेट करता. इनफॅक्ट वाणी एग्रोचो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो, जो ताजो खुलासो जाल्लो दॅट इट इज अ रेड कॅटेगरी प्रोजेक्ट, आम आदमी पार्टीन केल्लो. हो खूब जाणांक खबर ना. वी हॅड पुट दॅट इन द पब्लीक डोमेन फॉर द फर्स्ट टायम. सो नॉट जस्ट व्हायलेटिंग इट्स ओन चार्टर, पूण एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जे ह्या प्रोजेक्टान जावपाची शक्यता आसा आनी अजून आसा. इवन दो द गव्हर्नमेंट इज प्रिटेंडिंग टू रिव्यू द प्रोजेक्ट्स, जे प्रोजेक्ट पास जातले ताजे एनवायरमेंटल हे करपाची खूब गरज आसा. सो
as far as Aam Aadmi Party is concerned, this was a good idea that has been only used as a channel for corruption. गोवा फॉरवर्ड इज ऑन अ बॅकफूट ऑन IPB, कारण जेन्ना इलेक्शना पयलीं यू आर कंप्लिटली ऑन फोरफ्रंट, आणि आज परिस्थिती अशी आला की गव्हर्नमेंट रिव्ह्यू करता म्हणटा आणि 2 दिसां भितर आय थिंक 2-2 वरांची मिटींग जातात आणि 100 वयर प्रोजेक्टांचो रिव्ह्यू कंप्लीट जाता. दुबाव येता जेन्ना 100 वयर इतल्यो 1000 कोटींचे प्रोजेक्ट जेन्ना 2 वरां भितर जेन्ना रिव्ह्यू कंप्लीट करून गव्हर्नमेंट म्हणटा की हे 10च प्रोजेक्ट आमी कन्सल्टंटा म्हऱ्या धाडटा म्हणून अभ्यास करपा खातीर, आणि विधानसभेक कशी उत्तरां मेळटात. व्हॉट इज युअर पार्टी स्टँड टुडे ऑन IPB, कारण तुम्ही IPB स्क्रॅप करचो हे मागिल्ले, आज तुम्ही ते मागनात. आम्ही IPB स्क्रॅप करचो म्हणून मागिल्लो, पण आम्ही एब्सोल्युटली नॉट ऑन बॅकफूट. इनफॅक्ट इट इज बिकॉज ऑफ अवर पार्टिसिपेशन इन द गव्हर्नमेंट दॅट आयची तारखेक IPB थोडे प्रमाणात तरी रिव्ह्यू जाता. वाणी एग्रोच्या बाबतीत दिगंबर बाबान जे सांगला पळय त्या बाबतीत आम्ही अजून पर्यंत वी होल्ड अवर हे की वाणी एग्रो म्हणतो स्क्रॅप जावपाक जाय, हाजे बाबतीत आम्ही तातूंत आमगे दुमत ना, आणि वी आर पुशिंग फॉरवर्ड दॅट डिमांड विथ the government. As regards to the other projects which have come via this IPB, म्हाका दिसता की कांय गजाली बाबतीत थंय डेफिनेटली रिव्ह्यू जाता, आणि आय डोंट थिंक एवरीबडी विल गो जस्ट लायक दॅट. रिव्ह्यू म्हणतो जातलोच थोडे कडेन. आता गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, यू कॅनॉट डम्प इट एज इट इज की बाबा हे सगळें वायट म्हणलें आनी डम्प करपाक शकना, बिकॉज इन्व्हेस्टमेंट हॅज कम, इन्व्हेस्टर हॅज कम, अँड टुडे इफ यू टेक अ डिसिजन की सगळे हे इन्व्हेस्टमेंट कॅन्सल करपाची म्हणल्यार म्हाका दिसता नोबडी इन द फ्युचर वील एग्री टू कम टू गोवा की ते इन्व्हेस्ट करपा खातीर. आता तातूंतल्यो आता दिगंबर बाबान सांगलें तशें तांणी म्हणलां की एट वन टायम इट वॉज कन्सिडर्ड दॅट की IPB कडेन गेलो की तुका आनी कांयच खंयचेच डिपार्टमेंट लागना, तुका टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग लागना, पंचायत लागना, आनी कितें लागना अशें दिसतालें. पण इफ द रिप्लाय गिवन टू द क्वेश्चन रेज बाय निळकंठ हळर्णकर, ऑनरेबल MLA फ्रॉम थिवी, ते जर करेक्ट आसा जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता की नथिंग टू वरी. एव्हरी डिपार्टमेंट हो प्रश्न येता की आता रुलिंग पार्टीची म्हणटात की वेर इज द प्रॉब्लेम. तुमकां क्लियरली सांगला की तांणी बाकीची तरी आसतना तुमी क्वेश्चनावर स्टॉल कित्याक करताले. निळकंठाचो क्वेश्चनच जर तूं स्टडी करत, निळकंठान हायलायट केलें की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक अश्नोडा खंय तरी ज्या जाग्यार वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा, एका सायडीन कॅचमेंट एरिया, थंय एक 70 कितें तरी हावसीस, रो हावसीस आनी 200 कितें रुमाचें हॉटेल येता, हॉटेल प्रोजेक्ट येता, आनी तो म्हणटा की इट इज ऑल ऑर्चर्ड रेंट. सो आतां टोटल प्रोजेक्ट्स अप्रूव्ड बाय IPB आर अराउंड 150. आता म्हाका दिसता कितें इंडस्ट्रियल इस्टेटींक पळय जे एक्सपान्शनाचे प्रोजेक्ट दिल्या दॅट इट इज वी कॅन अंडरस्टँड, बिकॉज सी आतां कोण एक्झिस्टींग आसा, कोण खंयची फॅक्टरीची एक्झिस्टींग आहा आनी तांकां कॅपॅसिटी वाडयता, देर नोबडी विल हॅव डावट ऑल्सो इन्व्हेस्टमेंट पॉयंट ऑफ व्यू, कारण ती इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, तांचे कडेन जागो आसा स्वता कडेन किंवा तांणी IDCन तांकां दिल्लो आसत, आनी दे आर एक्सपांडींग एक्झिस्टींग इन. बट असे प्रोजेक्ट जे आसा टोटल प्रोजेक्ट्स आर 150. आता ते लिस्ट आज असेंब्ली मुखार आयिल्ले ते फक्त इंडस्ट्रियल इस्टेटीचे लिस्ट आशिल्लें रेव्हेन्यू क्वेश्चनाचेर. बाकीचे प्रोजेक्ट असे कितले अप्रूव जाले म्हणटा ते तशें लिस्ट ना. ते आतां लिस्ट आज फाल्यां परं कोणा रिप्लाय क्वेश्चन घाल जाल्यार तें कळटलें. ताजेर कळटलें की अशें कितलें आज जरी हो स्टेटमेंट दिला, फाटलें जे पळय कितें अप्रुवलां जाल्यां ती थोड्यांनी कामां सुद्दां कॉमेस केलीं आसतलीं. कशें आतां निळकंठ सांगता म्हणजे 70% इज कंप्लिटेड. पण तुम्ही किती म्हणटात हे जे प्रोजेक्ट आसात, इवन निळकंठ बाबांचो आज पॉइंट आउट केलो, ते बाकीचे स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटीसा म्हऱ्या वचून ताणें परमिशन घेतलें ना. तो म्हणटा त्या कोतान निळकंठान सांगला त्या कोतान देर इज नो चेंज ऑफ यूज, इट इज ऑर्चर्ड लँड, देर इज नो कन्वर्जन सनद इशूड. अशे तरेतरेचे हे आसा ताका, ते कांयच घेना आसतना अशें जर कोणें कॉमेंट केला. असेंब्ली भितर सरकारान दिल्लो रिप्लाय आनी ग्राउंड रियलिटी ह्यो दोन वेगवेगळे आहात. कितें आसा, फाटले सरकारान जे प्रोजेक्ट कंप्लीट केल्या, म्हणजे इलेक्शन पर्यंत जितले प्रोजेक्ट जाल्या, आता तातूंतले कितले प्रोजेक्ट अशा पद्दतीन आयल्या हे पयलीं म्हणून हाऊस कमिटी डिमांड करताले. तुमी जो रिव्ह्यू जाला ताजेर तुमी सॅटिस्फायड ना. रिव्ह्यू पयलीं म्हणजे सगळे डिटेल आयले शिवाय तुका रिव्ह्यू म्हणजे खंयचो प्रोजेक्ट रिव्ह्यू आनी रिव्ह्यू केल्यात ओन्ली 10 आमी कन्सल्टंटा प्रोजेक्ट रिव्ह्यू केला. आनी आता पळय हो निळकंठाचो प्रोजेक्ट रिव्ह्यू मित्र आसा काय कितें ताचें उत्तर ना, कांय सांगपाक नकळो ते. दे वर सेइंग दॅट वी डू नॉट नो वेदर इट इज अंडर IPB काय आनी कितें अशें आसा तें. म्हणटकीर ते बेजिकली हे 150 प्रोजेक्टांतले इंडस्ट्रियल इस्टेटीतले प्रोजेक्ट जर कुशीक दवरले बिकॉज दॅट इट इज ऑल रायट. म्हाका दिसना, आय ऑल्सो फील दॅट इन्व्हेस्टमेंट हॅज टू कम इंडस्ट्रियल इस्टेट एक्सपान्शना खातीर. पूण अशे प्रोजेक्ट जाका टाउन प्लॅनिंग एक्ट ना,
जाका कन्वर्जन सनद ना, जाका कदाचित CRZचे परमिशन ना, असे जर प्रोजेक्ट आले तर दे आर व्हायलेटिंग ऑल द एक्ट. मागीर तुका एक्ट कित्याक जाय, मागीर तुका रिजनल प्लॅन कित्याक जाय, तुका हें कित्याक जाय. तांचो मुद्दो तो आसा की क्लियर असेंब्ली भितर सांगला की तुमकां बाकीच्या कायद्या भितर स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटी कडच्यान परमिशन घेवची पडटली. इट इज IPB cannot give you blanket permissions across all departments. Then you have a problem. No, this proves what I was saying न्ही. हांवें जे म्हळें तें खरें ठरलें ना. जर एका मनशाक त्या डिपार्टमेंटा कडेन वचची गरज पडली जाल्यार IPB जाय कित्याक? There is no question of requiring an IPB न्ही. So it has only become a centralized channel for corruption. That is what the impression that is given. Functionality ना म्हणून. Exactly. Reasonूच ना. If a investor has to do the same process which you would have otherwise done without the IPB, then why is this IPB here? आणि IPB asun to approve the project ne, then you go to other authorities. Basically high power committee जी दिगंबर बाब पहिली म्हणटालो पण पहिली आशिल्ली ती कितें, basic you approve the project in principle you give approval, then rest you have to go to all other authorities. म्हाका दिसता हय ना. बेसिक गजाल कितें आशिल्ली की सरकाराक हो प्रोजेक्ट गोंया भितर आयल्यार कोताक येता, आता बाबा तू मुखार वचून बाकीची परमिशन घे. करेक्ट. या खातीर पण एक जो मुद्दा की ही जी डायकोटॉमी आसा, सरकार एक भूमिका घेता विधानसभेक, ग्राउंड रियलिटी वेगळी आता, रिव्ह्यू करता म्हणटात पण इतलो फास्ट रिव्ह्यू जाता की ताजेरय दुबाव येता. हाव व्हॉट इज द बेस्ट वे फॉरवर्ड? कारण एक गजाल हाऊस कमिटी मागली ताणी आज ती हाऊस कमिटी सरकार दिवपाक तयार ना. हाऊस कमिटी एखादी दिवपाक तयार ना. आय डोंट नो व्हॉट आर द कंपल्शन, व्हाय द हाऊस कमिटी इज नॉट गिवन. पण म्हाका दिसता एक म्हळ्यार हातूंत भितर जे सारखे टोटली सारखे बॅड, विच यू कन्सिडर एज अ बॅड इन्व्हेस्टमेंट ऑर बॅड वे द इंडस्ट्री हॅज कम हियर, ती सारखी जाग्याचेर ना. हांगा सारखेच जशे वाणी एग्रोची केस आहा जंय 100 हजारांनी माड मारिल्ले आसात, दिस टायप ऑफ केसीस एक सायडीच्यान. दुसरे एक आसा की हांगा कन्वर्शन केलं ना, पण तरी आसतना द इंडस्ट्री पर से इज नॉन पोल्युटिंग, कुड गिव्ह एम्प्लॉयमेंट. अशी जर आसल्यार जायत, लायक आमी आतां पळय, आमी एक नवो कायदो करपाक सोदताले, गव्हर्नमेंट केलो सुद्धा आसतले एखादे. खूप जाणांनी घरां इलिगल बांदिल्ली पळय, दे हॅव नॉट सॉट. गव्हर्नमेंट तांकां मागीर परमिशन दिता की ते लिगलायज करपाचे. अशे तरी म्हाका दिसता इंडिव्हिज्युअल केस टू केस बेसीस रिव्ह्यू करचे पडटले. इफ इट इज द इम्पॅक्ट ऑफ पोल्युशन, ताजो इम्पॅक्ट, बाकीचे सगळे असेसमेंट जर केले जर जायत, आनी तातूंत भितर तागडे घालून पळोवपाक जाय वेदर दिस इज तो बऱ्या पडटलो काय वायटा पडटलो. आनी वायटा पडटलो जसो हांव वाणी एग्रो क्लियर कट सांगता की वायटा पडपाचो. दे हॅव डन लॉट ऑफ डॅमेज टू द लोकल हे, आनी त्या बरोबर फाल्यां पोल्युशनय बी आहा तेजे, उदकाचोय बी सॉलिड प्रॉब्लेम जावपाक शकता. त्या अशे प्रोजेक्ट वेगळे काडपाचे. आनी जे प्रोजेक्ट म्हाका दिसता इवन इफ दे हॅवंट टेकन सम परमिशन्स बाय व्हर्च्यू ऑफ दॅट सिंगल विंडो हे, पण ते जर वायट ना जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता की बेसिक प्रोजेक्ट बरो काय वायट हातूंतल्यान सुरवात करची. ओनली बिकॉज ऑल्सो बिकॉज की आज इतली इन्व्हेस्टमेंट करतकीर ताका जर तुम्ही वच म्हणून सांगल जर जायत, फाल्यां दुसरो कोण इट इज अ बॅड फॉर द स्टेट. म्हाका आतां जे प्रशांत बाबान म्हळें ताजे वयल्यान क्लियर इट इज नाव प्रूव्ड की IPB म्हळ्यार इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड नाशिल्लो, इट वॉज अ इलिगॅलिटी प्रमोशन बोर्ड. जे तुमकां परमिशन बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन वचून मेळपाचें नाशिल्ले ते तुमी ह्या बोर्डा कडल्यान घेवंक शकताले. सो some wrongdoing is there, some crime has been committed. Can Prashant Bab assure on behalf of the government that consequences will happen to the people who have done some wrongdoing? This is also point न्ही. जाल्यार फुडें परत जातलें हे. आयच्या असेंब्ली खातीर एक डिबेट जाली, पण फुडले प्रोजेक्ट कशे करता, अँड वॉट इज द गॅरंटी दॅट दीज इलिगॅलिटीज अँड दीज रॉंग डुईंग्स विल नॉट हॅपन अगेन? हे अश्युरन्स दिवंक जाय. हाजे मुखार तरी कितें बदल पडला, पळय फाटल्यान जे जाल्यार तांचो रिव्ह्यू जावपाक जाय आनी तो खोलायेन रिव्ह्यू जावपाक जाय. हाजे मुखार तुमी कितें वेगळी पद्दत बी आपणायतले काय तेच आज ज्या तरेन एश्युअर केलं पळय, म्हाका दिसता तशी जर केली जर जायत की प्रिन्सिपली तुम्ही एक हाय पॉवर कमिटी केली आनी मागीर तुमकां हे पडटा ना. एक गजाल न्ही, ताजें म्हणणें बरें आहा, प्रोजेक्ट स्क्रुटिनायज करचे बरें आहा, पूण कशें आहा, प्रोजेक्ट कॅनॉट कम बाय व्हायलेटिंग द एक्झिस्टिंग लॉस ऑफ द स्टेट. आमी जर 10 घर कोणें बांदत, म्हणजे आतां हांव पयर कोमुंदाद लँडाचेर जे डिस्कशन जालें तेन्ना हांव सांगतालो 10 बंगले बांदल्या त्या कोमुंदादीच्या जाग्यार, अजून कोणें एकल्यान एक्शन घेतलें ना, तांकां खबरच ना म्हणटा ते. आनी हांगा जर एक ल्हान झोपडी कोणी जर गरीब मनीस जर मातशें वाडयता, टॉयलेट बांदता, तर ताजे फाटल्यान 10 जाण नोटिसी धाडटा आनी 10 जाण एक्शन घेवपाक तयार आसा आनी ते मोडूनय उडयता. आज पर्यंत दाखय म्हाका अशें म्हणजे बंगलो अशें मोडले अशें. म्हणजे म्हजें म्हणणें कितें की एक्झिस्टिंग लॉस आसा, रिजनल प्लॅन, वी आर सपोज टू फॉलो रिजनल प्लॅन, वी आर सपोज टू फॉलो ODPs, वी आर सपोज टू फॉलो सर्टन थिंग. कन्वर्जन सनद इज कंपल्सरी फॉर एवरीथिंग. बरोबर. थंय तुका प्रोजेक्ट बरो वायट हो लागना, प्रोजेक्ट बरो वायट हे पळोवपाचें काम इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बरो वायट प्रोजेक्ट हे पळोवपाचें बरो काय वायट
इन्व्हेस्टमेंट पॉयंट ऑफ व्यू इज द लुकआउट ऑफ IPB. बरो आसलो जाल्यारच IPBन तो अप्रूव्ह करप. पण अप्रूव्ह करता आसतना रुल्स, कारण सामान्य म्हणजे जर सगळे रुल्स लागतात, रेग्युलेशन लागतात जाल्यार इंडस्ट्रीक यू कॅनॉट एक्सेप्शन मागीर हे ही बुकां तो प्रत्येक कायदो ताजे फाटल्यान कितें प्रोसेस आसा म्हणून डिबेट जाला असेंब्ली भितर, हांवें फाटीं चर्चा जाल्या म्हणून तो कायदो आतां प्रशांतान एक म्हणलें पळय की इल्लिगल घरां रेग्युलरायज करपाची, ताजेर बॉम्बे हायकोर्टाचो जजमेंट जाला. तो जजमेंट प्रत्येकान वाचचो. That judgment says that you cannot violate the Town and Country Planning Act of Maharashtra. So stuck down gelo to Maharashtra government saying that you cannot violate the Town and Country Planning Act of Maharashtra. Muddam you can get it for that and see. तशें कितें जातलें फाल्यां हे जर प्रोजेक्ट फाल्यां चालू जालें कितें जालें, it will go into the court, कोर्टान गेलें, litigation जालें, ultimately investment जावचीच ना. Court may say that okay this is violating that अशें केलें जाल्यार problem जाता. Already it is under challenge. Validity of the act itself is under challenge. The terms that are used in that act are under challenge. दुसरो विषय असता आज होमाची हे चल्ला कसिनोचे, परत खोलायेन जे डिस्कशन करूया. बट पणजेकार म्हणून आणि एक पणजे विशीं कळकळ आशिल्लो मनीस म्हणून कशें पळयता ह्या गजाली कडेन? म्हाका जाल्यार दिसता आज आम आदमी पार्टीचो सरकार गोंयांत आशिल्लो जाल्यार हो मुद्दो वूड नॉट बी अंडर डिस्कशन. आम आदमी पार्टीचो स्टँड सामको क्लियर आशिल्लो. वी वर अगेन्स्ट कसिनोज. वी न्यू दॅट more and more casinos were going to come and they came. आणि जो आज बोट आज जी मिरामार देगेर तेकून आयल्या, that is also going to lead to destruction of मिरामार बीच, ज्या बिचाचेर आमी वाडल्या. सो म्हाका दिसता फक्त हो कसिनो न्ही, तुम्ही जर ह्या सरकाराचो टुरिझम पॉलिसी सुद्धा पळयलो, एंड आय वूड अपील टू प्रशांत बाब टू गो टू KPMG's ड्राफ्ट टुरिझम पॉलिसी. तातूंत कॅसिनोच्या संदर्भात कितें उलयलां तें तुमी पळयल्यार शॉक जातले. नॉर्थाचे सगळे तालुका जे आसा, 4 तालुका, फुल शापोरा रिवर इज सपोज टू बी अ गेमिंग डिस्ट्रिक्ट. सो वी आर नॉट ओनली टॉकिंग अबाउट मांडवी रिवर बट शापोरा रिवर एंड प्रोबेबली साल ऑल्सो. हो गेमिंग डिस्ट्रिक्ट म्हळ्यार गोंयाक हे फुडले लास वेगस करूंक सोदता. कित्याक करूंक जाय? This is official in the draft policy. This is official. This is official and it is going to go ahead. Now actually I would like to commend Bab amso Vinod Palekar who criticized that Shapora redevelopment project that was taken up, and he should pursue it till that project is scrapped and this scam is exposed. Sir, On the riverfront, I think our minister is very clear, and already inquiry has been ordered as regards to Shapora riverfront project is concerned. हांव एक सांगता प्रमोद, I make it very clear to everyone, गोंयकारां सगळ्यांक, per se गोवा फॉरवर्ड and right in the beginning सान आमी कॅझिनो विरोध म्हणतो असं घेतलेलो ना. आमी आमकां खबर आहा की वी आर अ टुरिस्ट स्टेट, आनी टुरिस्ट स्टेटी भितर कांय गजाल्यो तुका टुरिस्टांक दिवच्योच पडटल्यो. हाजो अर्थ असो न्ही हांव म्हणना की सगळे गोंयचे कॅझिनो करचे, हो निखालस ना. हेय बी तितलेच हांव अंडरलायन हांव इतलेंच म्हणटा की थोड्या प्रमाणात जर गेमिंग जायत जाल्यार ते दिवचे. आय रिमेंबर इवन विजय एक्सप्लेनिंग इस्टँड की जे आसात आणि ऑलरेडी ती पयसो हाडला, थंय ऑलरेडी इन्व्हेस्टमेंट केल्या आणि थंय कांय जाण लोक कामय करतात. सो तांकां काडून भायर उडोवचें हें आपल्याक पटना. हो तो स्टँड आशिल्लो. आज एक्स्ट्रा येवपा आशिल्लो. आज मुख्यमंत्री स्टँड घेता, इट्स जस्ट अ वेसल, इट्स नॉट अ कसिनो, वी हॅव नॉट येट गिवन अ लायसन्स म्हणून. पण अल्टिमेटली ती येवन बोट मिरामार मुंगल्ली. सो आज सरकाराची धोरण कितें? ना सरकाराची धोरण म्हाका दिसता की होम मिनिस्ट्री आमचे कडेन ना. अदरवायज आय वूड स्पेल इट आउट मच इन अ क्लियर वे. एज अ अलायन्स पार्टनर तुमची डिमांड कितें आसतली सरकाराकडे? आमी सी पळय अलायन्सा भितर काय आसता, कांय गजाली बाबतीत तूं सांगता की हें नाकाच म्हण, पण तरी आसतना कांय वेळाचेर तुका अलायन्स चलपा न्ही, सारको गव्हर्नमेंट चलपा जाय. सो सगळ्यो गजाल्यो तूं नाका म्हणटल्यो त्यो सारक्यो जातल्योच अशें म्हण. तुवें जर सांगलें 10 गजाल्यो आमकां नाका खंयच्याय परिस्थितीक, गव्हर्नमेंट मे लिसन द आमचो व्हडलो भाव जो आहा, एल्डर ब्रदर म्हणया तेका, इन अलायन्स, तो म्हणटलो ना ह्यो 8 गजाली आपूण एग्री करता, 2 गजालीचेर तूं फाटी घे. कॅसिनो या दोना भितर ना हांव म्हणटा तुका अशें. फायनल दिगंबर बाब, हाऊ डू यू लुक एट दिस इश्यू? व्हॉट इज द सोल्युशन? 5चे कॅपिंग करप आणि गव्हर्नमेंट शुड स्टिक टू इट इज द सोल्युशन ऑर यू हॅव एनी अदर सोल्युशन? फायनल पहिली गजाल, आम्ही विधानसभेत सदांच बोवाळ मारताले की गेमिंग कमिशन अपॉइंट करा. इवन आता आसा तांकां सुद्धा रेग्युलेट करला, गेमिंग कमिशन करा. मेक सम स्ट्रिंजंट रुल्स सो दॅट गोवन बॉयज आर नॉट एबल टू एंटर द कॅझिनो. इनफॅक्ट म्हाका याद जाता, हांव चीफ मिनिस्टर आसतना आमी 2000 रुपया एंट्री फी केल्ली. म्हणजे कोणी गोंयकार
भितर वतलो ताका पयलीं 2000 रुपया एंट्री फी, मागीर ती परत 500 रुपयाची आसली. पण अशें कितें तरी बेजिकली करतलो. आनी सेकंडली स्लोली ट्राय टू, बिकॉज ऑफ शोर कॅझिनो पळय आहा, ऑफ शोर कॅझिनोचें डेफिनेशनच ना. आनी यू हॅव टू मेक अमेंडमेंट टू द रुल्स. गॅमलिंग ऍक्ट पळय आहा, अमेंडमेंट करचो पडटलो. फायनल नंबर कितें तुमी म्हणटा 5,000 कॅपिंग उरूं? नाही, नंबर आतां पळय म्हाका याद जाता, हांव एकदां रवी नायक नासतना हांवें असेंब्लीक रिप्लाय केल्ली ह्या डिबेटीचेर, आनी म्हजे तेन्ना सामको म्हाका सगळ्यांनी अटॅक केलो. हांवें तांकां एश्योरन्स दिलें की 48 hours भितर आय विल सी दॅट नोटिसीस आर सर्वड ऑन देम टू लीव रिवर मांडे. मागीर ते कोर्टाक गेले. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान 48 वरां भितर तांकां नोटीस दिली. म्हजे कडेन रिकॉर्डाचेर आहा, नोटीसी आहा कॉपी. दे वेंट टू द हायकोर्ट एंड ऑब्टेन ए स्टे एट दॅट टायम. दिस इज द एक पॉलिसी म्हणून 5 पुरो काय मांडवी भितर आनी कसिनो मांडवी कॅनॉट टेक दॅट I feel that capping is required. Capping is required for anything and everything. परिस्थिती किती जातली तुका? Even for that matter, फाल्यां आमी tourism expansion, we should definitely have a plan न्ही. Yeah. What is the bed capacity? What is the carrying capacity of Goa? हें आसपाक जाय. त्याच प्रमाणे जसो आमकां टुरिजमाक बेड कॅपेसिटी आमी कितले दवरतले, कॅरिंग कॅपेसिटी दवरतले, तसोच म्हाका दिसता की कॅझिनो खातीर बाबा दिस इज द अल्टिमेट लिमिट. हाजे मुखार बाबा ही लक्ष्मण रेखा, हेजे मुखार आनी आमी ओलांडपाचे नात. दिस इज जालें, हें आयलें तें पुरो. टुरिजमाक जाय तितली. यू आर ओके विथ दिस? Absolutely फायनल not. कॅपिंग, कारण कोणी तरी इन्व्हेस्टमेंट केल्या, कोण तरी ते काम करतात हें लक्षात घेवपाक जाय. न्ही, जेन्ना तुमी त्या कॅसिनोच्या रेब्यान पांय घालो की असले मागीर यू स्टार्ट जस्टिफायींग वाय यू आर देर. आमचो स्टँड क्लियर आशिल्लो, वी आर अगेन्स्ट कॅसिनोज. आनी जशें प्रशांत बाबान म्हळें न्ही, थोड्या प्रमाणान जावंक जाय. यू कॅनॉट चूज कितल्या प्रमाणान कॅसिनो जावंक शकता. कॅसिनोज आर अ कॅन्सर. दे टेक ओवर द एरिया, देन द सिटी एंड देन द गव्हर्मेंट. आनी आज जो गोंयचो CM स्कुलांनी वचान सांगता की कॅसिनोज आर गुड फॉर गोवा, that proves that the casinos have taken over the government. एकाचे 3 जाले, 3चे 5 जाले, 5चे आता 6 जाले, 6चे तुमकां सांगले आता गेमिंग डिस्ट्रिक्ट जाले. आणि आता विजय बाब म्हणटा की ऑन लँड धाडुया म्हण सांगल्या सगळ्यांक. सो वॉट ही इज प्रोपोजिंग, तो म्हणटा की हे 6 कसिनोज तांकां ऑन लँड हाडुया. बाकीचे ऑन लँड कसिनो म्हणटले तांकां लायव्ह गेमिंग परमिशन दिता, आमकांय दियात. जाले 9चे 6 15 जाले. Suddenly you have 15 live casinos, live gaming casinos in Panjim. Just before I wind up, if live gaming is brought on shore, then every form of gambling becomes absolutely legal. Absolutely. Including every form of gambling becomes legal. Yes, for the if you allow live gaming on shore, every form of gambling, not only casinos. That will again require an amendment. Correct. To the Act. Correct. Because Act says no, but only slot machines are allowed. I am not on that. I am on that. I am on the point that if you allow live gaming on shore, then every form of gambling on shore becomes legal. Then you cannot challenge. Yeah, then you cannot challenge. No, but this is happening only because the government, whether it is Congress or BJP or Goa Forward, any kind of coalition, is completely controlled by the casino lobby and black money and crime and drugs and prostitution. That is very easy for him to say that this fellow is controlled and that fellow is controlled. Pragmatic because आमकां गोंय हें सरकार म्हणून चलोवपा जाय. We cannot have around आमी सरकार चलोवपाक शकना. You have to think about several things. We are a tourist state and we have to give certain things. आनी कॅपिंग करपा जायना म्हणटा ना अशें ना. कॅपिंग तुज्या डेफिनेटली करपा जाता. ओके, हांव इतल्याचेर थांबता. मागीर सगळ्यांचो मुद्दो एकच आसा की गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी ती मागीर IPBचे बाबतीत जावं किंवा कसिनोचे बाबतीत जावं ती लक्षात घेयात. आणि खंय तरी अति ते माती म्हणटात, ते अतिची माती जावची न्ही, इतलेच सगळ्यांची आसतली. आणि त्या खातीर विधानसभा चलता. आणि थंय असली इश्यूंचेर तरी एक सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीमध्ये युनियनिमिटी जावन एक प्रॉपर प्रॅक्टिकल पॉयंट ऑफ व्ह्यू थंय आसचो आणि गोंयची खातीर धोरण थारचें अशी इतलीच सगळ्यांची इच्छा आसा. तुम्ही आयले इतली बरे तरेन म्हाका थँक्स अ लॉट. पळयत रावत स्टुडंट. नमस्कार.